मोगाच्या भावा बहिणीनो प्रणाम. तुमका समेस्तांक कार्मेल येत या जकांचे नावी कार्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज जुनाची 16वी तारीख आणि आम्ही साध्या काळाच्या 11व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आसां. इगर्ज मता आज जुआंव फ्रांसिस रेजिस एक जेजुईत याजक हाचें स्मरण करता. तशेंच आज इंटरनॅशनल डे ऑफ फॅमिली रेमिटन्स हो दीस आमी मानता. मोगाचें न्हू देवाचें उतर नियाळ करचे खातीर आमी त्रियेक देवाक मान करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 8 वळ 1 ते 15 पर्यंत. सिराक chapter 48 verse 1 to 50. तेन्ना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो आनी ताचें उतर सुडी सारकें जळ्ळें. तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांचो सोंको उणो केलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मळब धांपलें आनी 3 पवटे उजो सकल हाडयलो. एलिया, तूं तुज्या अजापांनी तूं कितलो महिमेवंत. आपूण तुजे सारको म्हणू कोणाच्यान बाडाय करूंक जायत. मोहनाताच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पाताळांतलो उठयलोय. तुवें रायाक नासाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक ताचे खाटये वयलो सकला घालोय. सिनाय पर्वतार तुवें दोशारोप आयकलोय आनी होरेब पर्वतार शिक्षेची फर्मानां फारीकपण घेवंक तुवें रायाक आनी तुजो जागो घेवंक प्रवाद्यांक मागलें. उज्याच्या बोवरान आनी उज्याच्या गोड्यांनी ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळच्या आदींच शांत करूंक बापाची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडोवंक आनी जाकोबाच्यो कुडयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसोवंक तुका निर्मिला म्हूण बरयल्लें आसा. जाणी तुका पळयलां आनी जीं मोगान मेल्यांत तीं सुभागी. कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. एलियाक एका भोवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या आत्म्यान भरलो. सगळ्या ताच्या जिवितांत खंयच्याय अधिपतीक तो भिवंक ना आनी कोणाच्यानच ताका दमोवंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें. मरणांत लेगून ताचे कुडीन प्रवाद केलो. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मितां केलीं आनी मरणांत ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्यो. इतलें सगळें घडलें तरी लोकान प्राजीत केलें ना आनी आपल्या पातकाक फाट केली ना. देखून तांकां तांच्या देशांतलीं निर्वाशीत केलीं आनी सगळ्या संवसारार तांकां शिंपडायलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणी, कालच्या दिसा पर्यंत आमी प्रवादी एलिया विशयांत आयकत आयल्या. प्रवादी एलिया प्रवाद्यांचो राय, किंग ऑफ प्रॉफिट्स म्हळ्यार चूक जावची ना. श्रेष्ठ कामां, खडक उतरां, अपुट्ट जिवीत, देवाचो सेवक. कोणाकच तो भियोना, कोणाचेंच ताणें गण्य करूना.
देवाची कुशी आसा तशी लोकांक ताणें सांगली. आनी त्या देखून नव्या तेस्तामेंतांत जेजूच्या रुपांतरपणा दिसा एलिया थंयसर आसता. ताका मान मेळटा. जेजूक सांगात एलिया आनी मोइसे थंयसर आसतात. मोगाचें न्हू? आयचें वचप कितें सांगता? एक समरी एलियान कितें केलें. एलियाचें जिवीत कशें आसलेलें? खंयच्या मापान तो जियेलो? कशें तेचें जिवीत देवाच्या उतराक खाल जावन ताणें मांडून हाडलें. हें थंयसर सिराक तपशील रितीन, समरी रितीन बरयता. एका लेखार एक फेअरवेल एड्रेस वा फेअरवेल स्पीच म्हूण येता. एलियाच्या विशयांत सिराकान बरोवचें. ताका एक मानाचें पत्र बरयल्लें बरी एलिया विशयांत. आनी सगळें एलिया विशयांत सांगून तो म्हणटा कोणाच्यानच ताका आडावंक जालें ना. मरणाचेर समेत ताणें जैत वंस जालो. तो मरूंक ना. ताका उज्यांत उज्याच्या गड्यांनी ताका वयर आपोवन व्हेलो म्हणून आमी वाचले. मरणा सयत ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्यो म्हणटा सिराक. महिमवंत देवाचो भोव श्रेश्ठ प्रवादी. पूण मोगाचें न्हू? सगळें जाल्या उपरांत सिराक एक शीण उलयता. एलियान इतलें पुराय केलें. ताचे उपरांत एलिशा आयलो. ताणेंय जायतीं कामां केलीं. पूण एका सेंटेन्सांत सगळें ओमतें उदारण पडटा. एल्ला बन्ना मसिनुंगी होयतु म्हणलें बरें जालें. कितें म्हणटा? एक शीणतो, एक बेजाराय, एक खारंदाय म्हूण येत. कितें म्हणटा? इतलें सगळें घडलें तरी लोकान प्राजीत केलें ना आनी आपल्या पथकांक फाट केली ना. पळया. मोगाचें न्हू? आमचे मदें श्रेश्ठ मनीस आसूंक पुरो. नावाडीक charismatic प्रिचर आसूंक पुरो. शातीवंतू याजक आसूंक पुरो. भाग्यवंतू धर्मीक आसूंक पुरो. धर्मीक आसूंक पुरो. आमचे आवय बापूय शेगुणावंत आसूंक पुरो. पूण आमचें जिवीत बदलना जाल्यार आमच्या जिवितांत कितेंच बरेंपण जायना जाल्यार कितें फायदो? कितें फायदो? म्हाका एक सवाल केदाळाय दोस्ता मोगाच्या भावा भयणीनो. हें आतां म्हणून न्ही, पयलें जावन दोस्ता. आनी हांवें सांगलां तें जायते कडेन सांगलां. पूण परत्यान हांव तुमकां एक उडासाक हाडटां. बेजाराय करूंक न्ही. एक आत्मावलोकन म्हणटात. आत्मावलोकन. कित्याक आत्मावलोकन म्हळ्यार आमचे भितर कितें आसा तें पळोवचें. मोगाचें न्हू? आमकां क्रिस्तांवांक आसा तितली शिकोवण धर्मा विशयांत, देवा विशयांत खंयच्या धर्मांत आसा? सांगा म्हाका. ल्हान भुरग्याकच आमी दोतोर शिकयता. घरा मागणें करता. ताचे उपरांत साक्रामेंत आसात. बाप्तिस्म, कुंगार, क्रिस्म कितें पुरा. ताचे उपरांत शर्मावो, रेतिरो, आराधन, नोवेना, फेस्तां आनी हर एक कडेन आमी आयकता देव देवासांव बरें जियेजय, मागणें करेजय, मोगान जियेजय.
भरपूर आसा. आमच्या धर्मांत आतांय जाल्यार आजापां घडतात. आजापांचे जागे आसात, पूण शेतां आसात. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तुमकांच आमकांच एक सवाल विचारया. ह्या सगळ्यांनी आमचे थंय कितलो परिणाम जाला? कितलो परिणाम जाला? आमचें क्रिस्ती जिवीत, आमचें मानवी जिवीत कितलें बदललां. आमच्या मागण्या वरवीं, आमच्या देवासवा वरवीं, आमच्या बऱ्या कामां वरवीं कितलें बदललां. कितलें बदललां. भोवशे मोगाचे भाव भयणीनो, ती एक प्रक्रिया जाल्या. त्या देखून जेजुआच्या एवांजेलान म्हणटा, तुमी मागतना अणभवडते बरी बडबड नाकात. चिंता, नियाळ करा. आनी आमच्या बापाचे मागणे तो शिकयता. श्रेष्ठ मागणे मोगाच्या भाव भयणीनो, खंयचेय कडेन तुमी वसा, हाच्या की एक बरें संक्षिप्त अर्थभरीत मागणें आसा जाल्यार म्हाका हाडून दिया. A challenge before you. Get me a prayer composed by anyone better than this. थंयसर कितें आसा आनी कितें ना. देवाक महिमा, आमचे गरजो, आमचें जिवीत सगळी आटापून एक कॉम्पॅक्ट बेस्ट प्रेयर जेजून दिला. मोगाचे भाव भयणीनो, आमी असलें जिवीत जियेंच. असलें जिवीत जियेंचगी एलियास आनी एलायजा आमचे जाव. कश्ट आसात मोगाच्या भाव भयणीनो, कश्ट आसात. एलिशा कश्ट होना, एलिया कश्ट होना, जेजूचेर कश्ट येवनात, येतात. पूण तांणी कितेंच कॉम्प्रोमायज करूं ना. कॉम्प्रोमायज केलें, गेलें मोगाच्या भाव भयणीनो, गेलें. खंयच्यानच कॉम्प्रोमायज केलें, गेलें. मागया आमी त्या देवा लागीं. हें मागणें आमी मागतना आमच्या बापाचें, आमी तशेंच जावंक मागया. हें कितें तें सांगलां, तसलें जिवीत तुजें आनी म्हजें जावं दी. बरें, खरें, नितळ, निर्मळ बलिदान आमचें जिवीत जावं दी. आनी अशें देवाक महिमा हाडूंक आमकां आदार आनी कृपा मेळोवन दी. भावन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन वा किर्तनाचो श्लोक असो सांगता की तुमी नितीवंतांनो सर्वेस्परातें संतोष पावा. आयच्या वाचपांत आमी पळयलें की कशें एलिया आनी ताचो शीस एलिशा देवा थंय संतोसतात. कित्याक ते दोगी नितीवंत जावन आसले. जर नितीवंतपणाची जिणी आमी जियेता, खंडीत जावन देवा थंय संतोष पावोवंक एक कारण आसा. आनी निजाकी नीज संतोष आमचो जातलो. तर सर्वेस्परातेय मात्र संतोष भोगूंक निचेव करून नितीवंतपणाची जिणी जिवोवच्याक आदार मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुमी नितीवंतांनो सर्वेस्परातें संतोष पावा. तुमी नितीवंतांनो सर्वेस्परातें संतोष पावा. सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्हासो. दर्या करावळीचे गांव आनंद भोगूं. कुपां आनी काळोख ताचें नेसाण. न्याय नीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. तुमी नितीवंतांनो सर्वेस्परातें संतोष पावा. एक उजो ताची वाट तयार करता. भोंवती ताच्या दुस्मानाक तो ग्राशिता. ताची जागोण पृथ्वी उजवाडायता. संवसार सगळो भियान तरतरता. तुमी नितीवंतांनो सर्वेस्परातें संतोष पावा. पर्वत मेणाबरी करतात पृथ्वेच्या दनया मुखार. मळब ताचें नितीवंतपण परगडता. स जनांगा ताची महिमा नियाळतात. तुमी नितीवंतांनो सर्वेस्परातें संतोष पावा.
बोंब्या पुजा करतात ती, आपल्या कुरड्या देवाची बडाय उलयतात ती, सगळी लजेन सांपडोवन दीत, सगळे देव ताचे मुखार सरपडतात. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परातें संतोष पावा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचो नियाळ दिला मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांणी तुमचे नावे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आयुष मृणाल मिनेझस काटीपडला मंगळूर तावन, फादर प्रवीण फ्रँक आनी सिस्टर जोएन ऑफ आर्क दोगांय कर्मेलीत, कॅरल डिसूजा बेंगळूर तावन, लोविटा डिसूजा मीरा रोड मुंबय तावन आनी आयलिन नोरोन्ना बेंगळूर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. लविना आनी ऑल्विन क्रास्ता दुबय तावन आज काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दे म्हूण आमचें मागणें. त्या बराबर देवदे वलेरियन फेर्नांडीस मूडबिद्री तावन आनी मानिका मेरी कोयमुत्तूर तावन सर्वेस्पोर देव हांकां सस्तीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपूर बायेचो दीस मागता. परत मेळया मोग आसूं.